देव बरो दीस दिवं तुमकां सोमेस्तां. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार संवसारांत तुमकां कश्ट संकश्ट आसतलेच. पूण धैर्य घेया, संवसाराचेर हांवें जैत वेलां. मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू क्रिस्ताच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांतर मनशा कुळाचेर आसलेले पाताक ताका बराबर आयिल्लें मरण आनी सैतानाची सगळी सकत ताणें त्या कुर्साच्या मरणा पुनर्जिवंतपणा मुखांतर चलवयलां, मात्र न्ही आमकां धैर्यान भरला. आनी आमी कितें आज जेजू आमकां शिकयता गे म्हळ्यार हांव एकसुरो न्हय, बाप म्हजे सोबे आसा. आमी हें विसरून गेले हांव कोन्ना म्हणून म्हाका दिसता. आमी हर एका वेळार आमी कितेंय जुस्तांव जाल्यार ह्या क्रिस्ता खातीर आमी रावल्यांव जाल्यार आमी हें विसरात हांव कोन्ना म्हूण हांव चिंतां. हांव एकसुरो मात्र हांव जुस्तां म्हणून आमी चिंतां, पूण आज तावन आमी विसरूंक नजो. हांव एकसुरो न्हय, बाप म्हजे सोबे आसा. शीस सगळे फोळ्ण धांवतात. जेजू सांगता. पयलें ताचें सांगता तुमी सक्कड म्हाका फोळ्ण धांवतात, पूण हांव एकसुरो न्हय, बाप म्हजे सोबे आसा. देखून म्हाका धैर्य आसा. एक कश्ट, संकश्ट ते मोगान स्विकार करूंक म्हाका धैर्य आसा. मोगाच्या भाव भयणींनो, जर तर बाप आमचे सोबे आसतना आमी कित्याक धैर्य सांगचें? क्रिस्ताक केदाळ आमी स्विकार करता त्या दीस सावन आमचें जिवीत सुरू जाता. एक नवें जिवीत सुरू जाता. आनी क्रिस्ताक तुवें स्विकार करतना जायतले कश्ट तुका येवंक पुरो. आज जेजू सांगता, जेजू जायते कडेन सांगता, तुमी म्हजो फाटलो अवतार देखून तुमकां बंदसालान समेत व्हरून घालतले. तुमकां जेरबंदांनी मारतले. पूण आखेर पर्यंत रावता तो मात्र जैत व्हरतलो. मोगाच्या भाव भयणींनो, खंडीत जावन क्रिस्ताचें मेटां आनी चलचें, ह्या क्रिस्ताक स्विकार करचें एक व्हड संकश्टाचें. पूण बाप आमचे सोबे आसतना, पवित्रोत्म आमचे सोबे आसतना, जेजू क्रिस्त आमचे सोबे आसतना खंडीत तें कश्टांचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमी पळोवन वेचे जावन आसा ह्या संवसाराचें न्हय, नास जावचे विशान न्हय. आमी पळोवचें अविनाशी, ससनाच्या ससनाक उरचें तसलें. आनी तें जावन आसा क्रिस्त आनी ताची उतरां आनी ताचो मोग आनी सासणाचें जिवीत. आनी हें जर तर आमी पळोवन वेताना खंडीत जावन आमकां कश्ट ते आमकां व्हडले भोगनात. ह्या संवसाराचेर आमकां जैत व्हरूंक जाता. देखून मोगाच्या भाव भयणींनो, क्रिस्ता थंय कितें आसा हें आमी पयलें जाणा जायचें. क्रिस्ता थंय म्हजें साल्वासांव आसा. क्रिस्ता थंय म्हाका सर्ग आसा. क्रिस्ता थंय म्हाका नवें जिवीत आसा. आनी हें पळोवन वेता आसतना मात्र आमकां खंडीत आमी धैर्य सांडिनाव, मात्र न्ही आमी नव्या भरवोशान भरताव. आमेन.